आमकां आमकां तशी आमकां तशी इन्स्ट्रक्शन सीओपी जाल्या पण सर ते आमकांय कळटा न्ही सर, पूण आमी कितें करतले, आमकांय कळटा न्ही सर. 2 दिसां पयलीं न्हंयबाग परसकडे हांगा बेकायदेशीर रेंव काडपी 26 होड्यांचेर कारवाई करूंक मीन खातें स्पॉटार पावलें. मंगळारा ताणें एक होडें फोडलें. उरिल्ली 25 बुधवारा फोडपाची आशिल्ली. मात त्या वेळार एक फोन आयलो आनी कारवाई थांबली. ह्या विशीं काँग्रेसीचो भाजप सरकारार हल्लाबोल. आज सँड मायनिंगाच्या धंद्यान कोण कलेक्शन एजंट हो खंयचे तुमी सँड मायनिंगच्या जाग्यार चल्ल्या थंय वचून विचारत जाल्यार तुमकां नांव सांगतले आनी हे पयशे कोणाक पावता डायरेक्ट हें तुमकां सांगतले. आतां हाजे जर कनेक्शनान आमी कालचो इन्सिडंट जर पळयत, जे सँड मायनिंगाची कॅनो डिस्ट्रक्शनाची रेड आसली, ऑपरेशन आसलें तें स्टॉप जालें. जेन्ना ताणें रेड स्टॉप करपाक जेन्ना प्रेस ताणें जेन्ना रेड स्टॉप करपाक कॉल केलो तेन्ना हांव फकत आमची उतरां तुमकां वाचून दाखयता, मातशी आयकात. एक तो ऑफिसरांक सांगता फोनाचेर की 2 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक, आमकां तुमी फोणान घालतले म्हणून. कोर्ट कोण रे काय म्हणटा तो, court is important or we are important. म्हणल्यार तो म्हणटा कोर्ट इम्पॉर्टंट काय बीजेपीची लिडरशीप आनी बीजेपी इम्पॉर्टंट. आमी सांगता ती कोर्टाची ऑर्डर म्हणटा तो. ताजे फुडें ताजे फुडें तो म्हणटा कोर्ट is not Superior. ताजे फुडें तो वचून म्हणटा कोर्टाचो कायदो बदल्ला पळय, कित्याक आमी जेन्ना कोर्टान इंटरवेन्शन कंटेम्पलेट करता आमी सगळे ऑप्शन एक्सप्लोर करतले. कंप्लेनीन आमी हें मेन्शन करतले की ऑडियो आसा ताजें वेरिफिकेशन जावचें. Bureau report, Prudent.